देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरल्या हर एकल्यांक बाचारी आसा. जेजू क्रिस्त सावन आसा भावार्थ असो आरंभ आनी शेवट. जेजू क्रिस्ताक तूं लागीं सरताय जाल्यार भावार्था वरवीं मात्र तुवें लागीं सराचें. कित्याक भावार्थ मात्र देवाक मेसवूंक जाता. आनी जर तर कोणी देवा लागीं सरतात जाल्यार ताचे थंय भावार्थ आसूंक जाय आनी ताचो प्रतिफळ ती देखूंक शकतली म्हणून हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 11:6 थंयसर बरोवन आसा. वय आयच्या दिसा वाचपांत दोगा चलयांक आमकां पळोवया. एकली स्त्री रक्तस्रावाच्या पिडेन 12 वर्सां जावन वळवळून आसा आनी एक 12 वर्सांची चली मरण पावल्या. पूण ताचो बापय जेजू लागीं येता, धैर्यान येता, भावार्थान येता आनी सांगता तुजो हात तुवें दवरल्यार पुरो ती जीव जाता म्हणून ताचो भावार्थ तो उसारता आनी जेजूक आपोवन व्हरता वाटेर. थंयसर रक्तस्रावाची स्त्री चिंता भावार्था वरवीं ताचें आंग वस्तूर आपडल्यार पुरो हांव गुण जातली म्हणून आनी भावार्थान ती बरी जाता. आनी चलयेच्या घरा थंयसर पिरलूक वाजोवन रडून आसली, एकलें आसली तवळ जेजू क्रिस्त म्हणटा चली न्हिदल्या मरूंक ना म्हणून. आनी तवळ एकले जेजूची खेळकुळां करतात, हांसतात. पूण जेजू क्रिस्त त्या बापायच्या भावार्था वरवीं ताचें तें आसचो भावार्थ थीर जावन आसलो आनी त्या चलयेक धरून उठयता आनी ती जीव जावनचें आमी पळयता. वय भाव भयणीनो, आज आमच्याय अत्मीक जिणेक जीव जाय. आज आमी अत्मीक जिणेंत वळवळून आसाव, पिडेस्त जावन आसाव, मरणांत आसाव. पूण जेजू क्रिस्तांत हांव मात्र आमकां सुटका. जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरले वरवीं मात्र आमकां सुटका म्हणून आज जेजू आमकां स्पश्ट करून दाखयता. वय अजापां कुडीक जाल्यांत पूण कुडीक जाल्ली अजापां आमकां जेजू लागीं वरिनात. बगर आमच्या भितर असो भावार्थ जेजू लागीं व्हरता आनी तो भावार्थ थीर जावंक जाय. कित्याक जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो आम्हा सर्वांक ताची पतीण करून स्विकार करूंक. कित्याक होशेच्या त्या पयल्या वाचपान आमी पळयल्यार थंयसर आस्तावन तूं म्हजो पती म्हणून आपयतली म्हळ्यार त्या आम्हा सर्वांक तसो आमचो पती जेजू क्रिस्त जावन आसा. भावार्था वरवीं आमची पवित्र सभा जेजू क्रिस्ताची पतीण जावन आसा. वय आमी सर्वां ताच्यो पतिण्यो जावन आसा आनी कसो पती थंयसर उलयता आनी अरण्याक व्हरता आनी मोवाळें तेचे कडेन उलयतलो. वय आज आम्हा सर्वांक सर्गा राजाक व्हरूंक जेजू क्रिस्त परत येता. ताचें येणें परत जावंक आसा आनी तो येता आसतना आम्हा सर्वांक ताचे पतीण जावन आसल्या ताच्या पवित्रत्म्याक नेसल्ल्या भावार्था वरवीं पवित्रत्म्याक स्विकार करून त्या निथिवंतपणाचे वस्तूर नेसल्या हर एकल्यांक तो आपोवन व्हरता. वय भाव भयणीनो, रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन आपडलें तें वस्तूर तशेंच तें वस्तूर आमकां भावार्था वरवीं निथिवंतपणाचें वस्तूर मेळ्ळां. वय ती चली न्हिदली न्ही, ती मरण पावल्ली, ती उठली. वय आज आमच्या अत्म्याक आज जीव मेळ्ळा. कित्याक जेजू जीव जावन आसा. तें रक्षण म्हाका देवान जेजू क्रिस्ता मुखांत्र दिलां. देखून देवाक वर्गां आज ते आमी नेसून तयार जावंक. म्हजो पती येता आनी तो म्हाका आपोवन व्हरता ताच्या सांगाता सस्नीक जिविता पासत. वय आमी ह्या तयारे पासत आमी ही तयाराय करीचे म्हणून भावार्था वरवीं करीचे. ह्या निरीक्षेंत आमी जियेचे म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा. आमेन.